एक जाणा सोदांच तो अशें म्हणटालो हांवें तयार केलेली वोस्त तोगल्याक आवाज दितलो कसलो आवाज जायत तो वळतलो वय तो आवाज ते गांठयेचो तोगल्याच्या कानार सादवलो इगोर्चेन गांठयेचो वापूर फकत पाद्रीच कोत्ताले त्या उपरांत साकिस्तांवूय गांठ मारूंक लागले आदल्या तेंपार कोणूय मरत हेर गांव घालूंक कासूजार कोत्ताले पूण गांठ ती तयार जातून घेवन भोंवोंक लागले पूण गांठ ती तयार जातून घेवन भोंवोंक लागले गांठ जावन आसा निशाणी क्रिस्तांव धर्माची कित्याक ती ही सुरवात कोत्ता आमच्या जिविताची कानार सादोयता खबर सुख आनी दुखाची ही नासतना परब सोबची ना कसलीची गरजेची भावतीन दितोच गांठ आवाज करून क्रिस्तांव धर्मान भितर काडटा साक्रामेंत जोडटोच काजाराचो आवाज कानार सादोयता कोणूय मरत तो रामच्या मदलो तीच गांठ आमकां कळयता मेला तो बायलो वो आमच्या गांवचो हें गोमोन येता मेला तो बायलो वो आमच्या गांवचो तें गोमोन येता गांठ आपलें काम करपाचें तें सोडिना सकाळीं 2 पारां सांजची जागोयता करूंक ती प्रार्थना पूण मनीस आमी जेवून भोंवतात फोलकी व्हडपणां आमकां आनीक गांठ एकट्या चोर करूंक जावचें ना गांठयेचो आवाज बोलदोन पूण मनीस वेता बोलदोन बारीक चिंतल्यार गांठयेक वालोर तो मनशाव गांठ आवाज दीत रावता पूण मनीस आमी वेता मरोन आमचें शिमितेरीन पावयता गांठ आपूण रोडोन मरोन आमचें शिमितेरीन पावयता गांठ आपूण रोडोन मरोन आमचें शिमितेरीन पावयता गांठ आपूण रोडोन